ही दशा असा न्यू वाड्याच्या ब्रिजाची. पहिले तुम्ही हे आता हांगासर खडी घालून दवरल्या, हे काढून दवरल्या, सगळे हांगासर जशें ते केला. पळयात आता हे पायपलायन जर काढलेले आणि भायल्या सायडीन जर घातलेले सहज 2 गाडयो वयता. पळया 2 गाडी सुट्टा हांगासर, पण ते व्यवस्थित गेले आल्या. पायप ना जाल्यार ते वयतले असले. बेश्टो तो ब्रिज नवो करता म्हणून हे झेत करून हे पळया हे सगळे हांगासर कशा रितीने हे हांगासर ही पळया खडी, ही पावडर रस्त्यार घालून दवरल्या. हांगा अडचण केल्या. हो कचरो हांगासर, हे हांगासर सगळे हे पळया हे टॉयलेटी, मोबायल टॉयलेट हाडून बसयल्या. तेतून लोकांक सगळे घाण, सगळी घाण ही हे पळोवपाक पळया हे सगळे. आणि लोक हांगासर कितें कितें जावन मरत आसा. पळया हे आता काम 6 महिने जाले हे अशें पेंडींग आहा. हे सगळे पेंडींग आहा. हे पायप 2 आसा ते हेवटेन तेवटेन जॉयन करपा हे कित्याक म्हयन्याचे म्हयने काडचे पडटा कांय कळना आमकां. म्हयन्याचे म्हयन्या कित्याक काडचे पडटा काय म्हणून. पळय कशें हांगासर जाता तुमकां पळयलें न्हू. सदांचेच हांगासर अशें जालां. हे करिना, काम करिना, जे करूंक जाय ते काम करिना हांगासर. कशें दवरलें तें आयल्यान पळय हे सब दिता. हे आतां ट्रान्सफॉर्मर बसयला. पयरूच ह्या ट्रान्सफॉर्मर आमच्या निवड्यात लायट गेली तर ते लायटीच्या मनशांनी, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे वायरमॅनांनी कशें काम करचें हे अशें फोण घालून दवरला. त्या भुरग्यांनी कामां कशीं करपाची पळया हे कशें करून दवरला ते. आतां 6-7 म्हयने ओपन 2 पायप हांगा हाडून हे अशें कवर करपाक हे हेवटेन कितें बांदता ते मागीरचे मागीर बरें आहा. पण हे तरी काम पूर्ण करूंक जाय आसलें. हे हांगा अशें उडयल्या. ही हांगा अशी म्हणजे कितें करूंक सोदता, कितें दाखोवंक सोदता. आतां हे कितें करता खबर आहा, लेवटेतांनी काम करता. लोकांक हांगा सगळे वाटेन त्रास करप आनी मागीर इलेक्शन येयलें न्हू. आतां 27 येतलें, मागीर कॉन्सुलराचें इलेक्शन त्या वेळार आमच्या मनशांक निकोण दिया आमी हे सगळें काम केलां. आतां लोक कितले सफर जाता पळया. हे पळया ही गाड पळय पळया. ही खडी हाडले ही हांगा उडयल्या. पळय हे हांगासर सगळें उडयल्या. ही माती थंयसर पावडर उडयल्या. येवपाक वचपाक ती अडचण, येवपाक वचपाची ती अडचण. ब्रिजाचेर जाल्यार ब्रिजाचेर खड्डे आसा ते पूर्ण काडा. आमी एकूच सजेशन दिल्लें की दोनूय पायपलायन आसा दोनूय सायडीन काडा आनी रोड आपशिरून जातलो. ते कांय करिना. फक्त कितें पयशे जाय कित्याक 4x1चेर जी बायल आसा पळय तांकां पोसपाक जाय न्हू म्हणून हे सगळे नाटकां चल्ल्या. हे लोकांचे पयशाची वाट लायता ते अशें तेवडेन पण ते हे आतां टॉयलेट बांदून काडला. हे केन्ना पूर्ण करपाचें केन्ना. हे कितें म्हणटा ते मोबायल टॉयलेट. ही मोबायल टॉयलेटीन लोकांनी बसून हांगा घाण पडल्या, वास येता हांगासर. बरेले टॉयलेटीचे मोडला ती टाकीत तरी व्हडली बांदपाची जाल्यार वालोर आसलो. रस्ते करून दवरला न्यू वाड्याचे लोकांक. दुसरी गजाल आनी ते दीस येवन इन्स्पेक्शन करून गेले ते टाकयेचे. ते दीस येवन इन्स्पेक्शन करून गेले. आतां केन्ना काम चालू करूं. ते मोडोन पडोंक जाय लोकांचे. कितें तरी जावपाक जाय आनी केन्ना करतले ते तशें जालें. सगळें पडनाक पडोन वचोंक ना. इलेक्शना वेळार फक्त दाद दाखयतले. आमी केला न्हू, आमी केला आनी कितें तरी आसत घेवप आनी आमी जिखले. आमी आपल्याक जिखपा सारकें सगळें फालतुगिरी करप आनी आमी हे त्रास काडप. पळय जाता इतले बेगीन हेंच्यांनी हें काम पूर्ण करपाक जाय. हे जर पूर्ण करिना मागीर हांव कितें करता तें पळय. अडचणीन ह्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या लोकांक कशें काम करप तें पळय. पळयल्या आतां ही गाडी येयल्या आनी ते बाबडे हेवटेन तेवटेन तळ मळटा कशें वयर वचपाचें कशें वयर वच.
आणि हो सदांचोच कार्यक्रम, हो कार्यक्रम सदांचोच. पळया हो आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो लायट गेला म्हणून येयला, कसो देपा मारीत तो आतां थंय वयता पळय. म्हणजे तेका पडलो आनी एखादो फातर तेज्या पांयार पडलो आनी तो लीव मागीर काम उरलें. म्हणजे अशें हे करून दवरल्या कारणान तेका कितें तेणें करपाचें म्हाका तुमी पळय कसो उडयो मारता तो पळय. कुसलेलो ट्रान्सफॉर्मर घातला आणि ताका लागून 2-2 मिनटांनी लायट वचत आसता. तुम्ही पळयलें न्ही हायवे रोडार आतां त्या हायकोर्टान बंद केला पळय. रोखडे खांबे 3 दिसां भितर सामके 17 खांबे तेंच्यांनी काडले आनी आतां हे वर्सभर जालें आनी हे काम करपाक तांकां जायना. थंय मातसो आज्जेचो बटवो चड न्ही आनी ह्या लोकांक सतोवपाचें, कित्याक हांव रावता न्ही न्यू वाड्यार, म्हाकाय सतोवपाचें म्हणून हे काम अशें करता. म्हज्या बापायचें कांय वचना. तूं आनीक 4 वर्सां न्हू 10 वर्सां हें काम दवर, म्हाका कांय फरक ना. हांव एकटेच एकट्यानी वयतली बी एकटे उगडास दवर. पण अशें पळय तूं लोकांक सतयता पळय न्हू, हांव त्या आमदाराक सांगूंक सोदता, तूं पळय लोकांक सतयता पळय न्हू अशें, हें तुका भोगसाणें एक दिन आसाच. उगडास दवर. हायवे रोडार आतां कोर्टान ते बंद केले ते इतले खांबे फास्ट काडले म्हणून काचरूंक लायले मरे तुका. आनी हे हांगा पाड घातला, हय हे पाड घातला. फुटल्या तुमचे दोळे मेल्या न्हू, फुटल्या. आमकां त्रास करपाक येयल्या पिडा खंयचे 7:30 मेली. देव बरें करूं.